सगल्यांक फर्स्ट येवन नॉमिनेशन भरलें आसता आमच्या आख्ख्या मुरमुगांव तालुक्यान आनी खूब आनंद दिसता कित्याक जे प्रकारे आयज आमचो एक म्हयनो जालो लोकांचे डोर टू डोर हांव कॅम्पेनींग चालू आसा आनी जे प्रमाणे लोकांचो रिस्पॉन्स मेळपाक लागलेलो आसा. लोकांनी एकूच थारयलेलें आसा हे फावटी, कित्याक आमकां बाबा चेंज जाय. लोक ह्या गोवोरमेंटाक अक्षरशा विटलेले आसा. लोकांनी हे फावटी डिसायड केलेलें आजके गोंयभर की बाबा हे फावटी आमी गोवोरमेंट चेंज करतले. तेच प्रमाणे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुरमुगांवांनी लोकांनी डिसायड केलेलें आसा की बाबा हे फावटी आमी एक चेंज घडयतले म्हणून. आनी लोकांक हांव बन बन वचोन मेळटा, तांकां सगल्यांक डोर टू डोर जेन्ना वयता तेन्ना तांकां एकूच रिक्वेस्ट करता, म्हाका एक चान्स दिवन पळया म्हणून. आनी जे पर्यंत म्हाका चान्स मेळना ते पर्यंत म्हाजी जी कॅपेसिटी आसा, म्हाजी जी वर्कींग गोवोरमेंट लेवलाचेर जें हांव करूंक शकता तें तुमकां कळपाना. सो हे लोकांक खंय तरी पटपाक लागलेलें आसा आनी लोकांनी एक आस्वासन दिलेलें आसा की बाबा ह्या फावटी आमी तुका एक चान्स दितले म्हणून. लास्ट टायम अवघ्या मतान तुमी हरलेले, पूण ह्या टायम कसो कितें रिस्पॉन्स आहा तुमच्या लोकां कडेन? पळय, तेच सांगता, कितें हे फावटी कितें आसा, भरपूर लोकांचो रिस्पॉन्स मेळपाक लागला. सो जे लास्ट टायम कितलेशे लोक जे म्हाजे बरोबर नासले, जे आमचे ऑपोजीट पार्टी वांगडा आसलेले, आयज ते लोक भरपूर जाण आमकां आमचे कडेन लागीं येयलेले आसा. आनी तुमकां सगल्यांक खबर आसा, मुरमुगांवान एक व्हडली डिफरन्सीचो फायट आसना, सदांच बारीक वोटाक लागून आमी हांव डिफीट जाल्लो आसा. ते 2012न जावं या 2017नान जावं, दोनूय इलेक्शनाक हांव फक्त स्मॉल मार्जिनाक लागून डिफीट जाल्लो आसा. सो आयज ज्या प्रमाणे हांव लोकां कडेन वयपाक लागलो आसा, इतलो कॉन्फिडन्स आसा, इतलो लोकांचेर म्हाका विश्वास आसा की लोक अक्षरशा देवाची शपथी घेवन सांगता, देवाचे च्या फुड्यान प्रणाम जावन सांगता की बाबा ह्या फावटी आमी तुज्या बरोबर आसा. आनी म्हाका इतलो गॅरंटी आसा, इतलो विश्वास आसा की ह्या फावटी जो विनींग मार्जीन आसतलो तो एक मोठो डिफरन्स आसतलो. विनींग मार्जीन एक बारीक बीन विजीन मार्जिन, व्हडल्या विनींग मार्जिनाच्या डिफरन्साचेर हांव मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जिखून येतलो. आनी पूर्ण म्हाका लोकांचेर खात्री आसा, कित्याक आयज जे वोटर्स, जे लोक आयज आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना हांव तेंच्या घराघरांनी भोंवता जाल्यार तेंचो जो रिस्पॉन्स आमकां मेळपाक लागलेलो आसा. आनी त्याच प्रमाणे जो ऑपोजिशन आसा तेणें फक्त कितें आसा, फाटल्या दारांसून सत्या घेतलेली आसा. एवरी टायम, एवरी टायम तेणें तशेंच केलेलें आसा. आतां खुबशे तेणें वोटर्सांक डिलीट करपाक प्रयत्न केलो, बायणाचे आमचे कितलेशे वोटरांक, बट आयज देवाच्या कृपेन आयज ते वोटर्स जे डिलीट जालेले तांकां परत आयज आमी इन्क्लूड करून घेतलेले आसा. कितलेशे न्यू वोटर्स आमी सगळे कडेन भोंवन आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन न्यू वोटर्स घालून घेतलेले आसा. सो हांव कॉन्फिडन्स आसा की हे फावटी हे लोक सगळे जाण म्हाका साथ दिवन आमकां मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीसून 100% जिखून हाडटले.